नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. सकाळच्यो खबरो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपळी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. दोनापावलच्या हवाई दर्यादेगेर जीएमसीच्या इंटर्न दोतोराची सापडली कूड. भलायकी मंत्र्यान दिल्यात चवकशेचे आदेश. मडगांवां खारेबांद रस्त्यावयल्या हॉटेल हंस कॅफेक लागलो उजो पालपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात. सुदैवान टळी जिवीतहानी. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टराक मेळून गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचेर केली चर्चा. केरळच्या 28 पर्यटकांक फूड पॉयझनिंग जाल्ल्यान दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत केले दाखल. पोरण्या गोंयच्या एका रेस्टॉरंटात जेवण जेवल्या उपरांत पर्यटक पडले दुयेंत. चडशा पर्यटकांक दिला डिस्चार्ज. सॅम्युएल ब्रागांझा प्रकरणात गोंय मानवाधिकार आयोगान स्वता सुमोटो केलो दाखल. मुख्य सचिव, गृह सचिव, उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक आनी म्हापसा पुलीस निरीक्षकाक नोटीस जारी करून 17 जुना पयलीं मागयलो अहवाल. 2027 वर्सा जावपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर काँग्रेसी वांगडा युती करपा विशीं जावंक ना निर्णय. गोवा फॉरवर्ड पक्ष आनी भाजपा मदीं युती विशींच्या वावडीचेर कोणेच दवरचो न्हय विश्वास. आता पळयात खबरो विस्तारान. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टराक मेळून गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचेर चर्चा केली. राज्यात चालू आशिल्ल्या वीज प्रसारण प्रकल्पांचो नियाळ, आरडीएसएस येवजणे खाला कामां आनी शारी आव्हान निधी संबंधित म्हत्वाच्या प्रस्नांचेर हे बसकेत सविस्तर चर्चा जाल्या, अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली. राज्याची शार उदरगत आनी मुळावी बांदावळ घटमूट करपाचे नदरेन ही बसका म्हत्वाची आसा. केरळच्या 28 पर्यटकांक फूड पॉयझनिंग जाल्ल्यान मंगळारा उसरा राती तांकां दक्षिण गोंयच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केले. पोरणे गोंय हांगासरल्या एका रेस्टॉरंटात जेवण जेवल्या उपरांत हे पर्यटक दुयेंत पडले अशें कळटा. रातच्या सुमार 11:15 वरांचेर तांकां कॅज्युअल्टी वॉर्डांत दाखल करून तांचेर उपचार केले. उपचारा उपरांत तांची स्थिती सुदारिल्ल्यान चडशा पर्यटकांक डिस्चार्ज दिलो. At night, say at around 11 o'clock, we had a mass casualty of food poisoning. There were some patients who were from Kerala. They had come as tourists here, and 28 of them allegedly had food poisoning. So 28 people came. The first patient came at around, you can say 10:50. And then last patient came at around 1:30. Of those 28 people, 25 were okay. We gave them the first aid treatment, we gave them the necessary advices, and we discharged them. We sent them home. But 3 of them, 2 in the female ward and 1 in the pediatric ward, we admitted them because they needed some saline and other treatment. But they were also apparently all right, and they went against medical advice. Usually what we do is, if such people come, we keep them for observation for 24 hours. But being from other state, maybe they prefer to go home or maybe their hotel, whatever. So they left, say, around 2:30 a.m. But overall, there weren't any fatalities, and it was told by them, the history was revealed that they had food somewhere in Old Goa, and tentatively after that many of them had food poisoning, and they had vomiting, pain in the abdomen and all sorts of things. But so far so good. They took the treatment and they went home. म्हापशेच्या सॅम्युएल ब्रागांझा प्रकरणात गोंय मानवी हक्क आयोगान स्वता सुमोटो दाखल केला. दिसाळ्यांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण गोंय मानवी हक्क आयोगान ह्या प्रकरणाची गंभीरतायेन दखल घेवन मुखेल सचिव, गृह सचिव, उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक आनी म्हापसा पुलीस निरीक्षकाक नोटीस जारी केल्या. तशेंच संबंधित अधिकाऱ्यांक हे विशींचो अहवाल सादर करून 17 जून 2026 ह्या दिसा आयोगा मुखार हजर रावपाचो निर्देश दिला.
2027 वर्सा जावपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर काँग्रेसी वांगडा युती करपा विशीं कांयच निर्णय जावंक ना. गोवा फॉरवर्ड पक्षाची भाजपा कडेन युती जातली वा भाजपान येतलो अशें भाजपाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी केल्लो दावो पुरायपणान चुकीचो आनी दिशाभूल करपी आसा. विरोधी पक्षां मदीं फूट घालपाचो यत्न सुरू आसा असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केला. गोवा फॉरवर्ड पक्ष येवपी वेंचणुके खातीर युती विशीं फावो त्या वेळार निर्णय घेतले. सध्या निमाणो निर्णय जावंक नाशिल्ल्यान फटीच्या वावडीचेर कोणेच विश्वास दवरचो न्हय अशें आवाहन ह्या वेळार विजयान केलां. काँग्रेसी बरोबर 2027 हो फुडल्या असेंब्ली इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे अलायन्स गॅरंटेड ना इतलेच हांवें स्टेटमेंट काडिल्लो. बीजेपीन जॉईन जावपाचें वा बीजेपी कडेन अलायन्स करपाचो प्रश्नूच येना. बीजेपीचे सगळ्यात व्हडलो कट्टर विरोधक म्हणटा हांव आहा. आज जे कला अकादमी बंद पडल्या ते एक्सपोज करपी हायकोर्टान वचून हांवें केल्लें आहा. सो दामू नायकाक सडनली स्वप्ना पडली हो स्टेटमेंट काडपाक. तूं सरप्रायज जालो ना ताचेर? तूं जाल्ला सरप्रायज? तूं सरप्रायज जालो पण हांव सरप्रायज जावं ना. कित्याक हो एक जॉयंट वेंचर ताका काडपाक लायला जो स्टेटमेंट. ह्या स्टेटमेंटाचो फायदो बीजेपीक जायना. तो पळय बऱ्या भशेन असो बुरबुडून हांसून तो स्टेटमेंट जो काडला हाचो फायदो जाता सो कॉल्ड प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टीक. म्हणल्यार कितें की काँग्रेसवाल्यांनीच ताका स्टेटमेंट काडूंक लायला कित्याक तांकां एक कितें तरी वेपन मेळटलो, एक हत्यार मेळटलो आमचेर धोडावपाक, आमी बी टीम म्हणपाक. पूण गोंयकार पिशे ना. गोंयांत हे 5 वर्सांत प्रमोद सावंताची कशी फाट हांवें घेतल्या ती सगळ्यांक खबर आहा. आनी गोंयकारांक चड करून फातोर्डेकारांक ही खबर आहा की इलेक्शन येता तेन्ना बेबे कशे पावस येतकर उठतात तशे खूब तरेचे बेबे भायर सरतात. ते सगळे एक जातात आनी जॉयंट वेंचर करतात आनी हो जॉयंट वेंचराक आमी हारयतात. हो जॉयंट वेंचर आमी 3दा हॅट्रीक केल्ले आहा हारून. आनी परते तर फुडें दामू नायकाक दिसता की अशें कितें घुसपावना पूण येतलो म्हणून हांव ताका रावला. ताजे आमी कितें आहा ते ताजे आमी सारके 12 बिरेस्तार करपाक तयारी आहा. ताजे बरोबर आनी कोणूय जर आहा जाल्यार तांकांय रावल्या. गोंयकार पिशे न्ही आनी आमी स्वाभिमानी, आमी सेल्फ रिस्पेक्ट आशिल्ले लोक. ओगी ते बशिल्ले कडेन स्टेटमेंट काडलो आनी फायदो जालो म्हणले. आनी एक दुसरे दामू नायकान म्हणिल्लें आहा की विजयान खंय ती शेतां एक्वायर केल्ली दिगंबरान, ती शेतां हांवें लोकांक शेतकऱ्यांक परती दिली ना म्हणून. ती शेतकऱ्यांक शेतां दिवपाची कॅपॅसिटी म्हाका ना कित्याक हांव एक ओपोजिशन आमदार. पूण दामू नायकाक ती आहा. दामू नायक म्हणटा सादो मनीस न्ही. दामू नायक म्हणटा प्रदेशाध्यक्ष एक पक्षाचो जो पक्ष म्हणटा आपूण लार्जस्ट पार्टी इन द वर्ल्ड म्हणून. सो दामूचे मुख्यमंत्री सगळे आयकता. दामू मुख्यमंत्र्यान एक पेट्रोल पंप दिल्लो आहा विदाउट टेंडर आनी तो पेट्रोल पंप पयर पीडीएन एप्रुवलाक आयलो. नांव कितें की द बेस्ट ऑप्शन म्हणून. सो जाय जाल्यार दामू नायकाची सगळीं कामां जाता. दामूची चॅलेंज आहा लेटर बरय की ती शेतां परती दी म्हणून. आनी मुखेलमंत्र्या कडेन फॉलोअप हांवूय करता. आनी दर्या तो करना जाल्यार पार्टी सोड आनी म्हजे बरोबर यो रस्त्यार या. रस्तो पॅरलायज करूया फातोर्डा, पॅरलायज करूया सालसेत आनी ती शेतां शेतकऱ्यांक दिवया. असा गट जाल्यार उलय म्हणटा. सत्तरी म्हालांतल्या झरमे वाठारांत नळाच्या उदकात जीव सापडला. हाका लागून थळाव्या मदीं भंय निर्माण जाला. हे संबंधी प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी बेगोबेग कारवाय करून आनीक उदक दूषित जावचें न्हय म्हणून संबंदीत पायपलायनींतलें उदक काडून ती नितळ केल्या. पिवपाच्या उदकात जीव सापडपाची वाळपय वाठारांतली ही तिसरी घडणूक आशिल्ल्याचें कळटा. पळयात. नळा उदकाच्या पाणयान त्या भांड्या लायला तेतूर आमकां ते हे मेळ्ळा. खंयच्यान येता आमकां नकळो पाणयान मेळ्ळा. तुम्ही काल सकाळी पाणी भरतल्यात नळाचे? पाणी भरताले नळा पाणी भरताले डायरेक्ट येता तो पाणयान पयलीं हे उदकान हे न्ही भरताले. मागीर ते कितें जालें ते मागीर कोणी व्हेले? तुझं दवरलं मागीर आतां पिडब्ल्यूचे वयले आनी हे जालें. हेला सध्या 2 दीस काल आमकां एक किडो मेळ्ळो तो उदकान आमच्या. तेजी आमकां सोर्स काय ते खबर ना खंयच्यान आयलो तो. सो एज अ प्रिकॉशनरी मेजर आमी ते फूल आमची पायपलायन ती वॉश आवट केला सध्या. आनी तेज्या उपरांत आमी आमची टाकी क्लीन केला. आमचो संप आसा तो फूल क्लोरीन वॉटर म्हणजे हाय डोसेज क्लोरीन घालून फूल क्लीन टाकी केला. आणि त्यांचे जे घरातले आमी जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमकां तेंचे टाकयेन जळती एक मेळ्ळी. सो ती खंयच्यान आयली ती खबर ना. सो तेंची टाकी क्लीन नाशिल्ली ती.
प्लस तेंचो मिटर आशिल्लो तेतून फूल माती आशिल्ली, ती आमी फूल मिटर धुलो बी तेंचो इतली माती आसली की तांकां आमी एडवायज केला तो मिटर रिप्लेस करपाचो आनी जो आमचो न्यू जो मिटर येता तांकां फूल जाळी आसता तो मिटर तेंच्यांनी रिप्लेस करपाचो आनी तांकां आमी ऑलरेडी आमी एज अ प्रिकॉशन म्हणजे आनी कितें ऑप्शन घेतले आमची ज्यो सेकंडरी टाकी आहा टँक्स आसा त्यो आमकां उदक सप्लाय करता त्या टाकयेन ते आमी फाल्यां परवा 2 दिसां भितर त्यो आमी क्लीन करून घेतले. सो अशें केन्ना केसीस परत मेळोंक जायना. सोर्स आसा आनी एक ऑप्शन सोर्स आसा आमची जी टँक आसा वॉटर टँक ती लो लेवलाक आसा लायन आसा आनी आमची रोड आसा तो वयर आसा. सो चान्सीस आसा की फाटल्या 2 दिसांनी पावस पडला सो चान्सीस आसा हो पावस त्या स्लोपान उदक त्या पावसान वचून जे पंप घातलेले 2 दीस पयलीं आमी इन्स्टॉल केले ते होस ओपन आशिल्ले. सो चान्सीस आसा ते रोडान फूल तो उदक ते भितर फूल वचूं शकता एक तरी तर चान्स आसा म्हणजे. सो खंयच्यान सोर्स येता तो आमकां अजून खबर ना पूण आमी प्रिकॉशन घेतले की सगळें आमी क्लीन करून उदक घेतलें आनी तें उदक आसा आमचें तें आतां प्युअरली ड्रिंकींग आसा आनी आमी सगळे क्लोरीन टेस्ट आयज स्पेशली परत आयज आमी गेल्ले तेंच्या उदकाचो परी क्लोरीन टेस्ट केलो आनी ते सॅम्पल आहा ते पणजे आमी धाडून दिला टेस्टिंगेक लागून आनी आमचें उदक आसा तें फीट फॉर ड्रिंकींग आसा. सो आनी कोणी घेवपाची अशी कांय गरज ना. ही ज्यो केसीस मेळटा ती लास्ट टायम आमची पयली केस मेळ्ळी ती फाटल्या वाळपय म्युनिसिपालिटीन मेळिल्ली आनी जी न्यूज आयला सद्या की 2 केसीस मावशी पंचायत मेळून ती एक्चुली ना तशी एक वाळपय पंचायत आनी दुसरी आयला ती आमचे मावशी पंचायतीन ना. शिमला वाठारांतली 71 बेकायदेशीर बोरवेल प्रकरणात उदकास्त्रोत खात्यान कारवाय करपाक सुरू केल्या. आतां मेरेन 27 बोरवेल सील केल्या अशी माहिती संबंदीत खात्यान उच्च न्यायालयाक दिल्या. न्यायालयात सादर केल्ल्या अहवाला प्रमाण सुरवेक 22 बोरवेल सील केल्ल्यो. उपरांत आनीक 5 बोरवेलांचेर कारवाय केली. मात 71 बोरवेलांतल्यान फकत 27 बोरवेलांचेर कारवाय जाल्ल्यान हेरांचो सविस्तर अहवाल न्यायालयान मागला. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 6 जुलयाक जातली. काणकोण भलायकी केंद्रात फाटल्या 6 म्हयन्यांत डायलिसिसाच्या दुयेंतींचो आंकडो 99 वयल्यान 114 पाविल्ल्यान व्हडलो प्रस्न उप्राशिल्लो आसा. तशेंच ह्या काळात किडनी संबंदीत 12 दुयेंतींक मरण आयलां. हे फाटभुंयेर ह्या वाडट्या दुयेंतीचे संख्ये फाटलें अचूक कारण सोदून काडपा खातीर खोलायेन संशोधन करप गरजेचें आसा. आनी काणकोणांत वेगळो किडनी कॅर युनिट सुरू करचो अशी मागणी थळावे शुभम कोमरपंत आनी सुनय कोमरपंतान केल्या. आमी गेल्ले एक 6 म्हयने आसून जेन्ना आमचो जी तुगेली रेट आहा ती तुगेली 99 म्हणटा पेशंटाची डायलिसीस युनिट तेन्ना आमी तेजेर एक रिसर्च आमचे भशेन म्हणून चालू केलें. आमचे एक डॉक्टरांक मेळपाक चालू केलें तेन्ना आमकां कळून येयलें की वेगवेगळे तुगेले हितून आमचे GMC सारक्या हितून आमकां कळून येयलें की ती उदका पासून निमोनिया अजून डिटेल रिपोर्ट येवचे आहा तो उदका पासून न्हू पूण बाकी खंयच्या हेका लागून तरी आसतना तेगे कित्याक लागून जाता जेन्ना आमी डॉक्टरांक मेळ्ळे फाल्यां एक आमची किनारपट्टी गांवान कोस्टल बेल्टान आनी आमची इंटिरियर विलेज ह्या 2 भागाच्यान तुगेले खूब हें जाल्लें. आमकां जाणून येयलां की आमी गोंयान भितर 2nd नंबराचेर आहा. 1st नंबराचेर आमचे सांग्या हितून किडनी पेशंट्स खूब आहा म्हणून. जाल्यार आमी एक डॉक्टराक जेन्ना मेळ्ळे डॉक्टराक आमी तेच म्हणलें की ते कित्याक लागून वाडटा हेजेर नियंत्रण कशें येवप जाल्यार हितून एक आमी रिसर्च जावची. कित्याक पयलीं आमचे पयलीं दिल्लीसान एक टीम येयली तितून तुगेले मोबायल तेंचे हें केलें आनी आमी सगळे रिसर्च करपाक पावले पूण खंयचें कांयच ना. तितून एक इन्क्वायरी करपाक जाय कित्याक खंयची ह्या एरियेन कित्याक जाता कशें जाता हेजेर कंट्रोल हाडचो. नाल्यार फक्त आमी इलेक्शन येवजून की ना तुगेले हेजेर आमचे किडनी पेशंट्स आहा आमी हें करतले तें करतले ह्यो गजाली नाका. हेतून आमचें दुर्लक्ष जाता. आमी जेन्ना पेशंटाक मेळपाक येता पेशंटाचो एकच डिमांड आहा की एक नेफ्रोलॉजी डॉक्टर आसचो एक सेपरेट किडनी युनिट आसचो. त्या हितून आमकां तेंकां खंय त्रास जावचो ना म्हणटकीर तो विशय आमी तेंकां घेवन आमी मुखार व्हरतले. सांग्यार काणकोणा परस चड पेशंट जाला आनी थंय तर किनारपट्टी ना तर
आमचे आदिवासी भाऊच जाल्ले आसा. तर वेगवेगळे रिजन आमी विचारले तेतून म्हणपाले की एखादे जमनीपणां पिकयल्ली जी आमची हे आसता तेतून मिनरल्स चड आसले कारणान जावपाक शकता. तशेंच आमचो एक रिसर्चर म्हणजे आदिवासी समाजाचे रिसर्च करपी अभ्यासक आमचो वांगडी देविदास गांवकर हाणें सांगल्या प्रमाण आमकां कळ्ळें की आदिवासी समाज जो आसा ते प्रत्येक गजाल प्रिजर्व करून म्हणजे पिकल आमी जे म्हणटा जे ताका आमी खळान घालप म्हणटा तवशी मागीर किल्ल माडयो तोरां बिमलां लिंबू मिरसांगो अशें खळान घालून खाता. आनी तेतून जे रॉक सॉल्ट आमी वापरता तेतून कशें आसता की ती प्युरिफायड आसना, तेतून खूब बाकीचे मिनरल आसता. तेजेय एखादें आमी कारण आसपाक शकता अशें आमी गृहीत धरलें आसा. सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. फाल्यां डायलिसीस युनीट वाडोवपा परस लोक डायलिसिसाचेर पावचे न्हय म्हणून कितें तरी सरकारान प्रयत्न करपाक जाय. गोंय राज्यांत जितले किडनीचे पेशंट मेळटात त्या सगळ्यांचो हिशोब मारला जाल्यार सुमार 60% किडनीचे पेशंट हे फक्त काणकोणाचे. आनीक परत काणकोणाच्या ह्या किडनी पेशंटाचो हिशोब मारलो जाल्यार तातूंतले सुमार 50% वयर जितले पेशंट आसा ते सगळे गांवडोंगरी आनी खोतीगांव ह्या आदिवासी भागांतले. ह्या भागांत आदिवासी खातीर जो प्रॉब्लेम आसा हो किडनीचो तो कित्याक लागून सुरू जालो काय, ताचे फाटल्यान कारण कितें हाजें अजुनूय उत्तर मेळना. ह्या संदर्भान भारत सरकार आनी गोंय सरकारान हाजेर एक रिसर्च केले, पूण ज्या तरेन किडनीचे प्रॉब्लेम कित्याक जाता ताची कारणां कितें हें मेळपाक जाय तें मेळ्ळेंच ना. आनी ताका लागून खरो फॅक्ट कितें आसा तो न कळ्ळ्या कारणान लोकांक कशा तरेन ह्या संबंधान जागृत रावप ह्या विशींची म्हायती ना. आनी ताका लागून हो प्रॉब्लेम तसोच चालू आसा. आनी आतां जर पळयलें जाल्यार काणकोणाक हे जवळ जवळ आनीकूय 14 ते 15 पेशंट वाडला. म्हणजेच हो जर असो जर आंकडो वाडत रावलो जाल्यार येणाऱ्या काळान काणकोणाक किडनीचे जे दुयेंस आसा ते सातत्यान वाडत रावतले, ताची पर्संटेज वाडत रावतली. वास्कोच्या जुवारी नगरात 19 वर्सां पिरायेच्या अमृत पुंडलीक पम्मार ह्या तरणाट्याक बायत बुडून मरण आयल्याची घडणूक उजवाडाक आयल्या. ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटकीच उजो पालपी दळान घडणूक थळार वचून सोद मोहीम सुरू केल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. हमको उसने कॉल करके बोला था सर कि यहाँ पर आज स्विमिंग करने का मेरे को। हाँ। तो हमारा दोस्त ने बोल के उसको स्विमिंग नहीं आता, तो हम लोग यहाँ पर आए उसको, तो दोस्त ने बोल कर आया. और हम लोग जब आए तभी वो कॉल पे किसी से बात कर रहा था. हम लोग तीनों लोग अंदर गए नहाने के लिए. तभी वो हमारा देखकर वो भी कपड़ा काट के आया और वो रस्सी के कॉर्नर में एक साइड में नहा रहा था. हम लोग बहुत लोग थे यहाँ पर, 18-20 लोग कुछ थे. हम लोग नहा रहे थे तो वो कॉर्नर में नहा रहा था. फिर अचानक से हम लोग अंदर गए, पानी के अंदर बाहर आके देखा तो वो रस्सी में नहीं था. तो हम लोग उसको बहुत ढूंढा, कोशिश किया ढूंढने का, पर वो नहीं मिला. फिर उसके आगे सबको कॉल वगैरह लगा के ये जो है ये ऐसा ही है, खुला है, कोई भी आता है इधर? हाँ यार. कितना साल से आ रहा है आपका? नहीं सर, अभी ये सेकंड टाइम है इसमें. हाँ, लेकिन बहुत लोग आता है इधर का? बहुत लोग आते हैं सर. उसका नाम क्या था? अमृत. नहीं, नहाने के लिए बारिश में आता है या ऐसे भी आता है? बारिश के टाइम में ही आता है. One drowning incident has occurred today in the afternoon. One boy named Amrut Pundlik Parmar, he has drowned in this well located near Zuari factory. So we have pressed into service a disaster response team comprising of fire officers, police personnel, talatis, and Drishti lifeguards, divers. We have pressed into service, and they are trying to retrieve the body. That operation is in progress. They have detected the body which is beneath the water, and this rescue operation is in progress. So we'll be retrieving this body. How deep is the well? Approximate, it is quite deep. Approximate, it will be maybe around 50 to 60 meters, 50 to even 100 meters. We don't know. Meters. Okay. Sir, such kind of incident do happen during monsoon. Any arrangements to prevent people from venturing into such dangerous? Regarding drowning sites in Morgungaon Taluka, that previously we had conducted a survey through the Talatis. Previously also drowning incidents have happened, especially in laterite quarry located in Puelim. There that quarry also we had filled in, so that drowning incident should not occur. Another thing, we had actually affixed signboards
at those sites which were identified as drowning prone, flood prone and all. And we had disseminated the information to the general public. So now this well is located. I think there is some negligence involved also of the person. And we'll be conducting an inquiry through Talati and also police what exactly has happened and why this drowning incident has occurred. मडगांवां खारेबांद रस्त्यावयल्या हॉटेल हंसाक उजो लागपाची घडणूक घडली. उजो पालपी दळान घडणूक थार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो, मात उजो कसो लागलो हाची म्हायती मेळूं ना. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. थोडा गेलो पालपा गेलो पळय ताका हाती लागले मातशें हाती लागना काय ना पयशे जाल्ले काय समजना कोण भितरले ते सोरकाडे कितें कळना कितें ना लायटीचे पण वाद पेटयल्ली देवाची हॉटेलाक चालू आसले चालू आसा तो बेगीन 7 बंद करता 7 बंद करून रावता फाटल्यान ते कोणी कितें काय समजना ते मातशें पेटयले इलेक्ट्रीक जेन्ना ते हें आसलें पळय सॉकेट आहा व्हडलें हाय हेजेर पावला सो थिंगा सकयल आनी हूंय सकयल थिंगा रावन तो खूब देर जाला थिंगा कितें दवरला पेपर आनी कितें तें हें दवरलें आसा ताका लागून तो सकयल दिसतो आनी सगळ्या ते डोळे चड जावन इतलो लागलो इलेक्ट्रीक हेका लागला म्हणून तो खूब वयर 1946 हॉटेलाक लागलो हॉटेल नारेबांद म्हणून जनावली रोड ओके ऑपोजीट ताकोडे पेंटींग हें आसा शॉप आसा हंस काफे म्हणून तुमी चोयला तेणी हंस काफे म्हणून तेंचे धाकटें हॉटेल तें जेन्ना आमी येयले तेन्ना तेणी ते सांगता हें बंद आशिल्लें तेणी ओपन केलें कोणें सांगला म्हणटा म्हाका घेवन येता म्हणून सो इमिडिएटली ओपन करून भितर पयलें सकयल किचन आसा पळय किचन थिंगा उतरलो एलपीजी बीन आसलेलो एलपीजी भितर काडून दवरले बंद जालें इलेक्ट्रीक सॉकेट आहा व्हडलें कितें आनी सकयल तेणी कितें वाज लायलेलें कितें म्हणटा तो तितलो तो लागलो आनी मातशें सगळें ब्लॅक आउट लागींचें कितें आशिल्लें प्लास्टीक इलेक्ट्रीक हें तेजेर उदक लागलो आनी कांय कोण तेजेर आसोंक ना आनी वयर मातशें धुंवर येयला ते रॅफ्टर रिक्सा तेजे आनी नळे हेजे नळ्याची सो तितलोच हें जाल्लें आहा आनी तो मेजर ताका हें जावंक ना हेजे लिहून आमी तो उजो पालयला उजो आशिल्लो पेट्टालो ताका मेजर ते प्लायवूड हेजे आशिल्ले ताका पेट घेतालो तेन्नाच आमी पावले टायमार पावले म्हणून तो उजो सगळें कांतल करून जालो इमिडिएटली लागीं बरो आपूण तातूंतच ते स्टार्ट केलें. दोनापावला वाठारांतल्या हवाई दर्यादेगेर इंटर्न दोतोर गौरी नारायण हाची कूड दुबावीत अवस्थेत सांपडली. पणजे पुलिसांनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडल्या. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टावयल्यान मरणा फाटलें कारण कळटलें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या प्रकरणाची चवकशी करपाचे आदेश दिल्यात. तिच्या कुडीचेर जीएमसी इंटर्नाचो युनिफॉर्म आशिल्ल्यान मरणाविशीं दुबाव निर्माण जाला. तिणें आत्महत्या केली की तिचो खून जालो हाचो तपास पुलीस करतात. सकाळच्यो खबरो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिदा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
बॉस प्रमोशन दे दो ना. ओके यू आर प्रमोटेड. ऐसे प्रमोशन मिलना इम्पॉसिबल है, पर पारुल यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन MBA से प्रमोशन मिलना बिल्कुल पॉसिबल है. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोयात कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर. आवाज गोयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजाक दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो. सांजेच्या 4 वरांचेर टी टायम खबरो लायव्ह. सबंद राज्यात घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्यो तशेंच राष्ट्रीय मळावे